एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांणी काल आपल्या वेबसायटीचेर गोवा फिल्म फायनान्स स्कीम हातूंत फीचर आनी नॉन फीचर फिल्मांक ज्यो कॅटेगरी ते करतात ए, पी आनी सी आनी 1, 2 आनी 3 हाची वळेरी हाचें लिस्ट काल तांणी अपलोड केलां. आनी हें लिस्ट पळयतकच एक गजाल सामकी स्पश्ट जाता ती म्हणजे ही एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा ही आज एक्स्ट्रावेगंट सोसायटी ऑफ गोवा जाल्या. हाचें एडमिनिस्ट्रेशन सामकें कॉलेप्स जालां आनी गोंयच्या फिल्म मेकर्सांक प्रोत्साहन दिवप, एनकरेजमेंट दिवप हें सोडून तांची गळचेपी कशी करप, तांचें विक्टिमायझेशन कशें करप हें ह्या लिस्टांतल्यान दिश्टी पडटा. हाचें पयलें उदाहरण म्हणजे झुजे हो एक कोंकणी सिनेमा जो आमच्या दक्षिण गोंयचो एक तरणाटो मिरांशा नायक हाणें डायरेक्ट केल्लो. हो सिनेमा कितल्याशाच इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलां भितर ताचें ऑफिशियल स्क्रिनींग जालें. कितल्याशाच इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक ताका अवॉर्ड्स मेळ्ळे आनी पयरच जेन्ना गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल जालो तेन्ना ह्या सिनेमाक 14 अवॉर्ड मेळ्ळे. आनी इतलें आसतना हो सिनेमा ह्या लिस्टा भितर कॅटेगरी सीन तांणी लिस्ट केल्लो आसा. ताजे नंतर हें लिस्ट जर तर वाचत जाल्यार फुडें कळटा की ह्याच स्टेट फिल्म फेस्टिवलाक जे फिल्माक पुरस्कार मेळिल्ले बेस्ट डायरेक्शन, बेस्ट सिनेमाटोग्राफी किंवा बेस्ट फिल्म असे कांय चित्रपट हांगा तांणी क्लास सी कॅटेगरी भितर नमूद केल्ले आसा. एक सिनेमा तर असो आसा जो सिनेमा कोंकणीत प्रोड्यूस जाला पूण थंय लिस्टार बरयला तो मराठी म्हणून. आनी हातूंत सगळ्यांचेर कहर म्हणजे असो की एक सिनेमा गोवा फिल्म फायनान्स स्कीम ही कोंकणी आनी मराठी खातीर आसता पूण हे जे लिस्ट तांणी थंय रिलीज केलां तातूंत भितर एक सिनेमा असो आसा जो हिंदी भाशेंत म्हणून तांणी हांगा जाहीर केल्ले आसा. हाचे वेल्यान कितें दिसून येता की एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा ही आज एक्स्ट्रावेगंट सोसायटी ऑफ गोवा जाल्या. हांकां थंय फक्त इव्हेंट करप, फेस्टिवल करप इतलेंच कळटा. गोंयच्या फिल्म मेकर्सांक, गोंयच्या तरणाट्या फिल्म इंडस्ट्री भितर प्रोत्साहन दिवपा खातीर हांचे कडेन कसलीच येवजण ना. ताजे नंतर म्हाका याद जाता की गोंय सरकार आज फिल्म फायनान्स स्कीम गोंयकारांक आमी प्रोत्साहन दिता म्हणटात. अशीच गजाल कांय वर्सां फाटीं घडिल्ली जेन्ना आमच्याच गोंयचो एक नामनेचो तरणाटो फिल्म मेकर लक्ष्मीकांत शेटगांवकर हाजे पलतडचो मनीस हो चित्रपट हे फिल्म गोंया गव्हर्मेंटान ते फिल्म फायनान्स स्किमींतल्यान रिजेक्ट केले. ताजे नंतर तो नॅशनल फिल्म डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना कडेन गेलो आनी थंय तांणी ते फिल्म घेतले आनी ते घेतलेच न्हय तर ताजे नंतर ते फिल्म कितल्याशाच इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलांत स्क्रीन जालें आनी आमच्या देशाचो नॅशनल फिल्म अवॉर्ड ह्या पलतडचो मनीस ह्या चित्रपटाक मेळ्ळो. आज हांव गोंयचे मुखेलमंत्री जे एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाचे चेअरमॅन आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे इमिजिएट इंटरव्हेन्शन मागता. कित्याक हे जे लिस्ट जाहीर केलां दिस इज डायरेक्ट एसॉल्ट ऑन द लोकल टॅलंट अशें म्हजें ठाम मत आसा. ही गोंयच्या आमच्या तरणाट्या फिल्म मेकर्साची गळचेपी जावन आसा आनी हो अन्याय आमी कलाकार म्हणून सोसून घेवपाक शकना. आज मिरांशा बाब वचून थंय तो ह्याच्या ऑफिशियल्साक मेळ्ळा आनी ती ताका सांगता की आमी हे रिएव्हल्युएट करता म्हणून. आतां ह्या जनरल मॅनेजराक जे लिस्ट इव्हॅल्युएशन कमिटीन दिलां ते रिइव्हॅल्युएट करपाचो पावर कोणें दिलो हो आनी एक प्रश्न आसा. तर म्हजे मुख्यमंत्र्या कडेन परतून एकदा मागणें की हे जे बेजबाबदार थंय ऑफिसर्स आसात आनी ही इनसेन्सिटीव एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाची गव्हर्निंग बॉडी जनरल बॉडी आसा ही इमिजिएटली बरखास्त करची आनी थंय ज्या लोकांक, ज्या कलाकारांक फिल्मा बद्दल खबर आसा, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री बद्दल खबर आसा, गोंयचो आयत आनी कल्चर हाची माहिती आसा अशाच लोकांक तांणी थंय अपॉइंट करचे. आनी हो जो गोंयच्या कलाकारांचेर, गोंयच्या फिल्म मेकरांचेर, गोंयचे डायरेक्टर, एडिटर, सिनेमाटोग्राफर हांचेर जो हो अन्याय जाता हो अन्याय बंद करचो
ना जाल्यार आमकां कलाकारांक रस्त्यार येवचें पडटलें अशें हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां.